गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो नेतो दीपक कलंगुटकर हांणी मालपे पेडणे हांगा दरड कोसळिल्ल्या जाग्यार भेट दिली। तेन्ना पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना तांणी म्हळें की ही गजाल तांणी 1 म्हयन्या पयलीं सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिल्ली। खूब वर्सां पयलींच्यान ह्या रस्त्याचें काम चालू आसा आनी सामकें बाबत हें काम जाल्लें आसा। ही दरड अजून कोसळपाची आसा आनी मोठो अपघात जावच्या पयलीं सरकारान हाचेर लक्ष घालचें अशी तांणी सरकारा कडेन विनंती केल्या। कित्येक वर्षां जालीं ह्या रस्त्याचें काम चालू आसा। एक म्हणजे दर्जाहीन हें काम आसा। हेचे सर्वे जर पयल्या रस्त्याची जाल्यार पूर्ण म्हणजे एकदम सारकें म्हणजे सकयल्या दराचें हें काम केल्लें आसा। आमी आजराचो जर रस्तो पळयलो, आजरासून कोल्हापूर वचणारो जर रस्तो पळयलो जाल्यार तेची सर्वेज पयली जाल्यार उदका सारकी लेवल केल्ली आसा। एका खेड्या सारक्या त्या भागांनी जर रस्तो जावंक शकता आनी गोंय हें आमी ट्युरिझम मॅपा वयलें व्हडलें भूषण म्हणटात आनी ह्या रस्त्याची दशा पळया। हो जे हांगासर रिटेनिंग वॉल आसा, त्या रिटेनिंग वॉलाक गेले 1 म्हयन्या पयलीं आमी सांगलें की पावसा पयलीं हेचेर कितें तरी जावपाक जाय म्हणून। ही जर वॉल जर तूं बॅलन्स पळयलो, हे पूर्ण बॅलन्स रस्त्याच्या हेडून लावणलेलो आसा। नशीब ते सायडींतलो वॉल पडलो हो मातसो कमी आसा। दुर्दैव त्या बिचाऱ्या फॅमिलीचे जे हांगासून वयताली तेंचे की ती कोणाक सांबाळली ना, त्यांच्या बॉनेटाचेर फातर पडले म्हणून। अशें दिसतालें की हो वॉल पयलीं पडटलो पावस येयल्या नंतर। अजून वेळ गेल्ली ना, हो पडच्या पयलीं तेचेर कितें तरी करपाक जाय। सरकार अजून न्हिदलेलें आहा। हांगासरलो बिचारो आमदार सुद्दां सांगता की आपल्याक ते आयकनात म्हणून। एक निदान सरकार आसा तरी कोणाक लागून हें कळना। तुम्ही लोकांचें आयकनात, तुम्ही तुमच्या सरकारांतल्या आमदाराचें आयकनात। म्हणजे ओवरऑल मागीर कोणा कडेन मागप आमी हो सगळे गोश्टींचो न्याय मागप कोणा कडेन? काय म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीन हें चल्लां, हे हांगासर ज्या वेळाचेर गुजरातची एक बस आनी टँकराचो एक्सिडेंट जाल्लो आनी कित्येक एका कुटुंबातले अनेक लोक मेल्ले, तशी हांगासर परत एकदा ह्या मालप्या गांवांत दुर्घटना घडटली। हांव विनंती करता सरकारा कडेन की हे घडचें न्हू, हेचेर जाणीवपूर्वक आनी एकदम लक्ष घालून हेचेर हे टास्काक हेचें काम पूर्ण करपाक जाय। देव बरें।